मेळटले गृह आदाराचे व्हरपाक कित्याक लागून सांगा पळया तेजे बाबडे घरकार आसली खंय बाबडे कामां केली आसतली जावं आनी कित्याक केली आसतली येयले आनी 5 मिनट भितर घेतले आनी गेले आमी एक मनशाक आपोवना पळय ह्याच मनशाक ते फॉर्म घेवन आमचे कडेन फॉर्माक एका हाडूना 10-12 भुरगीं दवरलेले आसा त्या भुरग्यांक पणजी धाड सगळें कंप्लीट कर हाड तेंका घरा कडेन ही सर्वीस करता आसतना ते जर मेळपा जाय आपल्याक न्हू तर आपलें थोडेशें कंट्रिब्युशन आसूं जाय आतां हे लोक सगळे आमकां दिवपाक येयले आमकां जर घेवपाची कापासतात ना जाल्यार ताका वालोर कितें आसा आतां डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर समज डिपार्टमेंट आनी आमचे गोदरेज कंपनी जर आमकां हे जर दिवपाक जर येयल्या ते तुमी करा म्हणून आमचे आनी घेवपा जाय जाल्यार मागीर आमी कांय उपयोग ना तर एक गजाल अशी करा लक्षांत धरा की हे सगळ्यो गोश्टी करता आसतना आपली जबाबदारी आनी आपणें कितें करपा जाय आनी दुसऱ्या कडल्यान कितें करून घेवपा जाय हांव आतांच सांगता तुमकां तुमची कोणाक जेन्ना पळय इच्छा आसा करपाची हांव कंटिन्युअसली आमच्या नितीन बाबा कडेन आमच्या समीर बाबा कडेन जावं डायरेक्टरा कडेन त्या आमच्या शेतकी मंत्र्या कडेन जावं मुख्यमंत्र्या कडेन कोणा कडेन वचून कितें कितें तुमकां पळय मेळोवन दिवपा जाय आनी तें मेळोवपाचें उतर हांगाच दिता कळ्ळें हांगाच दिता आनी त्या खातीर सगळ्यांनी एक ठरवया की बरे भाशेन जर जाता जायत जाल्यार प्रोडक्शन ऑयलीचें वाडयता आसतनाच आमी स्वताक कशें सक्षम जातले इकनॉमिकली तें पळोवया तरी बरें तुमी शांत चित्तान सगळ्यांची प्रत्येकान सांगलेली गोश्ट आयकली म्हाजेय 2 शब्द आयकल्ले थोड्या एकाचे मातशें कडक दिसता कित्याक हांव प्रत्येकाक चडसो एकदम म्हजे कडेन मनीस येता ताका वळखता आनी तो उलयता आसतना जर समज तो पॉझिटीव कितें जर उलयलो जायत न्ही जाल्यार म्हाका मातशें बरें दिसता कळ्ळें न्ही त्या खातीर आमचे एक मनशाक केन्ना सांगता मागीर तुजे कडेन मागीर उलयता म्हणून तें तुमकां थोड्यांक खबर आसना तर एक बरो कार्यक्रम थँक्यू व्हेरी मच परत एकदा तुमचे सगळ्यांचे डेप्युटी डायरेक्टर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट गव्हर्मेंट ऑफ गोवा तेलताड जाका आमी ऑयल पामूय म्हणटा हें एक नगरी पीक आसा आनी आमचे खाद्य तेलाची सुरक्षा ह्या झाडाचेर अवलंबून आसा ह्या झाडाच्या कल्टिवेशनाचेर अवलंबून आसा तशेंच केंद्र सरकार ह्या पिकाच्या लागवडी खातीर भरपूर सहाय्य दिता शेतकऱ्यांक आनी ताचे अंडर आयज हो मेगा ऑयल पाम प्लांटेशन ड्रायव हो प्रोग्राम जो आमच्या स्टेटीन जाता ह्या प्रोग्रामाक आयज आमी हांगा सगळे जमलेले आसा तर केंद्र सरकार ह्या पिकावळी खातीर खुबशी मदत दिता शेतकऱ्यांक 150 झाडां एका हेक्टर एरियान लावपाचें आसता ते 150 झाडां लावपाक 20,000 जर इंडिजिनस सिडलींग आसत जाल्यार मेळटा आनी 29,000 इम्पोर्टेड झाडां आसत जाल्यार सरकारचें अनुदान मेळटा तशेंच 4 वर्सां खातीर ताका मेंटेनन्सा खातीर 42,000 रुपया 52,500 रुपया मेंटेनन्सा खातीर मेळटा आनी जर तातूंत मदीं आंतरपिकूय घेतली जाल्यार सरकार ताका आनी 52,000 रुपया दिता अशें सगळे 42,000 रुपया दिता आनी तातूंतल्यान शेतकऱ्याक सुरवातेची 4 वर्सां जेन्ना ताका पिकावळ आसना किंवा ऑयल पाम जाल्ले आसना त्या वेळार तांकां हे जो पयसो आसा तो त्या पिकाचे मेंटेनन्स करपा खातीर वापरपा जाता तशेंच हे जे ऑयल पामचे बंचीस फ्रेश फ्रूट बंचीस जाले उपरांत ते ज्यो फॅक्टरीज आसा आतां गोंया खातीर आमची गोदरेज एग्रोवेट म्हणून फॅक्टरी आसा गोमळ म्हणटा तें बेळग्यां ती फॅक्टरी ते परचेस करता विकत घेता ताजो रेट सुद्दां जो ऑयल पाम तेल म्हणटा जे आमी जे इम्पोर्ट जाता भारतांत तातल्या वयल्यान ताजो रेट फिक्स केलो वता आनी तो शेतकऱ्याक दिलो वता जर तो रेट कमी जालो जाल्यार गोवा सरकार ताका आधारभूत किंमत सुद्दां दिता आनी पूण सद्या अशी परिस्थिती आसा की जो रेट गव्हर्मेंट फिक्स करता तो आधारभूत किंमतीच्या वयर आसा ताका लागून जो हायर रेट आसा तो शेतकऱ्यांक मेळटा तर आमच्या शेतकऱ्यांनी ह्या पिकाचेर भर दिवपाची गरज आसा ह्या पिकाचे थोडे एडवांटेजीस अशे आसा की ताका जी रानटी जनावरां आसा जावं ते माकड किंवा रानदुकर गवेरेडे हे व्हडलेशे त्रास करना सुरवातीचे एक 3-4 वर्सां जेन्ना झाडां ल्हान आसता तेन्ना ताका तो प्रॉब्लेम आसता मागीर ना तशेंच ताका चोरी जावपाची भीती आसना ह्या पिकाक चोरी जावपाची भीती ना कित्याक आनी कोणूच ते विकत घेना किंवा ताचो आनी कोण वापर करूं शकना आनी हे पीक जर आमच्या शेतकऱ्यांनी लायलें जे जाग्यार भरपूर उदक आसा थंय हे पिकावळ घेवपाची आनी तातूंतल्यान तांकां बरें उत्पन्न मेळूंक शकता आनी आमच्या देशाची खाद्य सुरक्षा जी आसा ती आमी सांबाळूंक शकता कित्याक आमकां आज सद्या
मोठ्या प्रमाणात खाद्यतेल इम्पोर्ट करचें पडटा, भायल्या देशांतल्यान विकत हाडचें पडटा, जाचेर आमचे खुबशे फॉरेन एक्सचेंज वता ते आमी सेव करूंक शकतले. तेजे खातीर केंद्र सरकारान ही मेगा ऑयल पाम प्लांटेशन ड्रायव्ह घेतलेली आसा. आणि झाडाची वय कितली वर्सां सुद्दां तेका? हाजें प्रोडक्शन वय जें आसा तें 30 वर्सां आसता. 4थ्या वर्साच्यान हेका प्रोडक्शन जावपाक स्टार्ट जाता आनी 30 वर्सां पर्यंत हें उत्पन्न दिता. एकदां 30 वर्सां जालीं की मागीर तेजी हायटूय चड वयर वता आनी प्रोडक्शन कमी जाता. त्या टायमार ती झाडां काडून व्हरून नवीं लावपाची आसता. ती रिप्लांटींग म्हणटा तेका. रिप्लांटींग करपाकूय सरकार तेका अनुदान दिता. जवळ जवळ गोंयान कितली हे क्षेत्रान रोयल्लीं आसा अशी? गोंयान सद्या आतां 320 हेक्टर एरिया आसा. पयलीं मातशी चड आशिल्ली ती आतां कमी जाल्ली आसा, पूण नवीन एरिया लागवडीच्या अंडर येवपाची आसा. अंदूच्या वर्सा खातीर आमी 30 हेक्टर एरियाची टार्गेट दवरलेलें आसा, जें जातलें. आनी तुमी जी झाडां दितली ती शेतकऱ्यांक फुकट दितले रोवपाक गाय कशें कितें स्कीम कितें? झाडाची जी आसा ताका अनुदान आसा. 20,000 रुपया जर ती इंडिजिनस झाडां आसत जाल्यार सिडलिंग्स, आनी ती जर इम्पोर्टेड आसत जाल्यार 29,000 रुपया ताका अनुदान मेळटा. ते सिडलिंग लावपाचो खर्च आनी जी जागा आसा ती क्लीन करपा खातीर तो पयसो दिलो वता अनुदान. सर तुजें नांव कितें आनी डेजिग्नेशन? नितीन बकले, हांव डेप्युटी डायरेक्टर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट. म्हजें नांव समीर पै रायकर. हांव गोदरेज कंपनीन आसता आनी गोदरेज कंपनी तर्फी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या सहयोगान आमी 1992तल्यान ही ऑयल पाम योजना चालू केल्ली आसा. तर मेन म्हणजे ही ऑयल पाम कित्या खातीर, तर ऑयल पाम हें एका हेक्टरान सगळ्यांत चड तेलाचें उत्पादन दिवपी पीक. त्याच खातीर ऑयल पाम ह्या पिकाक गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान मोठो सपोर्ट दिल्लो वता. हाचेंच कारण म्हणजे कितें, आमच्या देशांत जवळ जवळ जे आमकां 25 ते 26 दशलक्ष टन तेल लागता, तातूंतले अंदाजे फक्त 12 ते 13 दशलक्ष टन म्हणजे 50% तेल इंडियेनूच उत्पादन जाता. तर बाकीचे जे आसा ते आमी भायल्यांतल्यान आयात करता. तर हे आयात करपा खातीर जवळ जवळ वर्साक आमी 1 लाख करोड रुपया खर्च करता. तर ही इम्पोर्ट जी आसा, आयात जी आसा ती कमी जावची आनी भारतानूच तेलाचें उत्पादन जावचें आनी देश आत्मनिर्भर जावचो, ह्या उद्देशाने ऑयल पामाची लागवड फाटल्या 30 वर्सांच्यान चालू आसा. तर ह्या पिकाचें वैशिश्ट्य म्हणजे कितें आसा, एका हेक्टरान समज लागवड केली जाल्यार 4 ते 5,000 किलो पर्यंत तेल उत्पादन मेळटा. आनी हे 25 ते 30 वर्सां म्हणजे आर्थीक इकॉनॉमीक लायफ जे म्हणटा आमी, ह्या पिकाचें आसता 25 ते 30 वर्सां. आनी 25 ते 30 वर्सां ह्या पिकाचें उत्पादन 4थ्या वर्साच्यान सुरवात जाल्या उपरांत 25 ते 30 वर्सां चालूच उरता. आनी त्या खातीर एक पेरेनियल भोववार्षिक पीक, जाका हवामानाचो व्हडलोसो कांय परिणाम जायना, ह्या जाग्यार 1 मिटर माती आसा आनी उदकाची वेवस्था आसा. थंय खंयच्याय गोंयांतल्या खंयच्याय भागांनी ऑयल पाम बऱ्या प्रमाणात जावपाक शकता. तर मेन म्हणजे जी आमच्या देशान जी पिकां म्हणजे पारंपारीक तेलबियाची पिकां आसा, म्हणजे सूर्यफूल आसा, शेंगदाण्याचें पीक आसा, हातून जे नगण्य अशें तेलाचें उत्पादन जाता, पूण हातून चड जाता ऑयल पामान. आमकां आज कितें जालां, जमनी खाला म्हणजे शेती खालची जमीन कमी कमी जायत आसा. रस्ते येता, हायवेज येता, बाकीचे इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट, हावजींग प्रोजेक्ट, हाच्या खातीर एग्रीकल्चराची जमीन जी आसा ती कमी जायत आसा. पूण समज आमी सोयाबीन, शेंगदाणे हेच पीक करीत रावले तेलाच्या उत्पादना खातीर, जाल्यार आमकां आज ऑयल पाम लावन जे कितें तेलाचें उत्पादन मेळपाक शकता, ताजे पेक्षा 10 पट जमीन चड जाय पडटली. पूण ही जमीन आतां मेळणें शक्य ना. म्हणून गोंय सारक्या राज्यान तामिळनाडू, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तेलंगणा आनी नॉर्थ इस्टाक ह्या भागांनी हे ऑयल पाम मोठ्या प्रमाणात चल्ला. तर गोदरेज कितें करता, गोदरेज शेतकऱ्यांक जी गव्हर्मेंटाची स्कीम आसा ती शेतकऱ्या पर्यंत व्हरता, तांकां तांत्रीक मार्गदर्शन दिता. आमी रोंपे तयार करता, नर्सरी आसा आमच्यो ऑल ओवर इंडिया 11 राज्यांनी 27 नर्सरी आसा आनी जवळ जवळ 45 लाख रोंपे आसा. ह्या हातूंतले रोंपे आमी शेतकऱ्यांक दिता. गव्हर्मेंटा कडल्यान तांकां अनुदान मेळटा आनी आमी फुडलें तांकां तांत्रीक मार्गदर्शन दिता. हें झाड रोयल्या उपरांत 4थ्या वर्साच्यान उत्पादन चालू जाता आनी 5व्या वर्सा वाडटा, 6व्या वर्सा आनी वाडटा आनी 8व्या वर्साच्यान हें यील्ड स्टेबिलायज जाता. 8व्या वर्साच्यान ते 25 ते 30 वर्सां फुडलें हें उत्पादन एका पिडये खातीर म्हणून सामकें कंटिन्युअसली मेळपाक शकता. तर ह्या पिकाचें आनी कितें वैशिश्ट आसा, एक म्हणजे ह्या हातून चोरी जायना, कीड रोग जे आसा ते सामके कमी प्रमाणात लागता. पयले 3 वर्सान शेतकाराच्यान कितें इंटरक्रॉप घेवपा जाता, म्हणजे केळी रोवपा जाता, पपाय रोवपा जाता, अनसार रोवपा जाता किंवा धाकली पिकां घेवपा जाता, शॉर्ट ड्युरेशन क्रॉप्स आसा ती पिकां घेवपा जाता. आनी 8व्या वर्सा पासून हाजें यील्ड स्टेबिलायज जाता. मेन म्हणजे कितें आसा, हाजी फळां जी आसा हाजो रेट गोदरेज ठरयना किंवा खंयची प्रायवेट कंपनी. आतां गोंयांत एकूच कंपनी आसा, पूण बाकीच्या राज्यांनी खूब कंपनी आसा. तर ह्या फळांचो दर जो आसा तो तेलाच्या दराचेर आदारीत, जो इंटरनॅशनल मार्केटाचेर आसा, ते जे आमी मोठ्या प्रमाणात आयात करता म्हणटकीर इंटरनॅशनल मार्केटान जे तेलाचे रेट आसा त्या दराचेर आदारीत ह्या फळांचो दर ठरता. आनी हो दर जो आसा तो स्टेट गव्हर्मेंट म्हणजे राज्य सरकार ठरयता. दर म्हयन्याक हो दर बदलत आसता.
आणि एक वैशिष्ट्य ह्या पिकाचें म्हणजे की हाजें उत्पादन जें आसा तें वर्सूयभर मेळटा. हे सिजनल न्ही किंवा माडाचे जशें 3 म्हयन्यांतल्यान एकदां पाडप आसता किंवा काजूचे वर्सांतल्यान एकदां आसता, पूण हाजें वर्सूयभर 12 म्हयने हाजें उत्पादन मेळटा. ती एक मोठी ह्या पिकाचें वैशिश्ट. गोंयांत जो तुमची फॅक्टरी आसा पळय त्या फॅक्टरीन कितलें प्रोडक्शन जाता एक्चुअली सध्या? गोंयांत जी आमी फॅक्टरी 2001 चालू केल्ली, गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या सपोर्टानूच ही फॅक्टरी चालू जाल्ली आसा. तर ह्या फॅक्टरीन जवळ जवळ एका तासाक 4 ते 4.5 टन पर्यंत क्रशिंग करपाची कॅपॅसिटी आसा. म्हणजे एक्सटेंड केल्यार आमी 5 टन सुद्दां करपाक शकता. आणि ह्या फॅक्टरीन सध्या जवळ जवळ 800 ते 1000 टन इतले तेलाचें उत्पादन जाता, जे कच्चे तेलाचें उत्पादन, जे फुडें वचून ताजें रिफायनिंग जाता. गोंयांत आसा तशें अवेलेबल? गोंयांत जाता अवेलेबल. आणि आतां जी पयलीं जी 30 वर्सां फाटीं रोयिल्लीं झाडां तें बी रिप्लांटींग चालू आसा, म्हणजे पुनर्लागवड चालू आसा. ही पुनर्लागवड मोठ्या प्रमाणात जातकीर परत ताका चडांत चड फळांचें उत्पादन मेळपाक लागतलें. ओके.